जितू सर स्टुडंटांगे बायट पयली घेता रेडी आहे हांव सायमन डिसिल्वा फादर आग्नेल उच्च माध्यमीक विद्यालय वेर्ना गोंय हाचो कोंकणी शिक्षक। आयज वडाची पुनव आनी ह्या वडा पुनवेच्या निमतान आमी पावसान सैमाच्या गिरेस्तकायेचो उत्सव घडोवन हाडिल्लो आसा। हो उत्सव घडोवन हाडपा खातीर आमचे उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे वेवस्थापक फादर विकी हिलारियो हांणी आमकां तेंको दिल्लो आसा। ते आमच्या मदीं हांगासर आसात। तशेंच आमचे प्राचार्य ब्रुनो कार्वालो आनी वायस प्रिंसिपल उपप्राचार्य विवेक रॉड्रिगीस, म्हजे विद्यार्थी, म्हजे शिक्षक वर्ग, अशिक्षक वर्ग सगळ्यांनी म्हाका हांगासर हो उत्सव घडोवन हाडपाक तेंको दिल्लो आसा। आयज सैमाचेर आमची विसर पडिल्ली आसा। सैम आमकां भरभराटीन दिता। सैमा भितर गिरेस्तकाय भरिल्ली आसा, फक्त आमकां ताची वळख ना। आमच्या पुर्वजांनी ही वळख आमकां करून दिल्ली आसा। तशेंच तांच्यांनी हो सैम तिगोवन दवरिल्लो आसा। तांणी आमकां ह्यो भाज्यो खावयल्यात आनी आयज आमचेर तांच्यांनी ही जबाबदारी दवरिल्ली आसा आमच्या भुरग्यांक ह्या गिरेस्तकायेची वळख करून दिवपाक। तशेंच तांकांय बी फुडले पिळगेक तांच्यांनी बीन तांच्या फुडले पिळगेक सांगचें आनी तांच्यांनी बीन तांकां वळख करून दिवन ह्या भाजयेचो फायदो सगळ्यांक जावचो। खुबशे फावटी आमी आमच्या स्वार्था खातीर सैमांचो इबाड करतात, नाशाडी करतात, निसंतन करतात, ताची वाट लायतात। अशें करून आमी आमच्याच पांयाचेर कुराड मारून घेतात। सो ही सैमाची गिरेस्तकाय आमकां खबर आसपाक जाय, ना जाल्यार खुबशे फावटी आमकां मेळिल्लें नाका, शेणिल्लें जाय, जें आसा तें आमकां नाका, कारण ताचें म्हत्वूच आमकां खबर ना। सो ही आयज गरज आसा आनी ताका लागून हो उत्सव एक जागृताय हाडपा खातीर म्हज्या विद्यार्थ्यां मदीं, शिक्षक, अशिक्षक वर्ग तशेंच बाकीचे जे म्हजे इश्ट मित्र आसात तांचे मदीं एक जागृताय हाडपा खातीर हो उत्सव घडोवन हाडिल्लो आसा। आयज आमी समज सैमाचो इबाड केलो जाल्यार देवान दिलें आनी कर्मान व्हेलें
अशें फाल्यां आमचीच भुरगीं आमकां म्हणटलीं वा आमी म्हळ्यार ताचे अतिताय जावचें ना. सो म्हणटकीच सैमाची राखण करुया, जीवन आमचें फुलोवया. 5वो चार वाठार जो आसा तो वाठार आमच्या फुडले पिळगेक मेळपा सारको आमी आयज वावरपाक जाय. सो म्हणटकीच हो उत्सव घडोवन हाडपा खातीर आमचे वेवस्थापक रेव्हरंड फादर विकी हिलारियो हांणी आपलो तेंको दिलो, आमकां ताचे दिनवास. तशेंच प्राचार्य आनी उपप्राचार्य तांणी हाका हयकार दिलो, तांचे आमी आभारी आसात. सगळे म्हज्या विद्यार्थ्यांचे पालक जे आसात जांच्यांनी ही भाजी करपाक तांकां आदार दिल्लो आसा, सो तांकांय आमी बरी भलायकी सगळ्यांक मागतात. सो देवान तांकां बरे भलायकेन दवरचे हीच आमची सगळ्यांची मागणी. आय कॅनॉट फॉरगेट आमचे भुरगीं जी आसात तांकां हांवें विसरपाक जायना. आमचे विद्यार्थी जांच्यांनी भरपूर तकालस घेवन त्यो भाजयोय केल्यात तशेंच सजावटूय केल्ली आसा. सो तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे मिडिया भाव जे आसात एका फोनार एका उल्याचेर ते हांगासर आयिल्ले आसात, तांकांय बीन देव बरें करूं म्हणटा. हांगा आतां कितल्या भाशेची भाजी केल्या सगळी? हांगासर प्रेझेंटली 8 भशेची भाजी आसा. तेरो, ताळकिळो, सुरणाच्या पानांची भाजी, आळू भाजी, मागीर कील, 2 तरेच्या किलांची भाजी, तशेंच आळूची भाजी आसा. सो ह्या सगळ्यो भाज्यो ज्यो आसात त्यो आमकां पावसाच्या दिसांनीच मेळटात. हाज्या परस आनी कितल्योश्योच भाज्यो आमकां रानांत पळोवपाक मेळटात, पूण पयस सारकेल्या सांग्यार नेतुल्या सारक्या गांवांत गेल्यार त्यो भाज्यो मेळटात. आमी मातशे शारांनी लागीं आशिल्ल्या कारणान ह्यो भाज्यो चडश्यो आमकां मेळनात हांगासर. सो ज्यो भाज्यो आमकां मेळटात तांचोच आयज सगळ्यांनी आस्वाद घेवचो. तूं तुज्या भुरग्यांक स्टुडंट्सांक ही भाजी खावपाक म्हणजे फुडें घालता? तोच हो हेतू आशिल्लो, एक जागृताय घडोवन हाडपाक आनी ही भाजी खावप म्हळ्यार तांची भलायकी सुदारप. आमी रसायणान केल्ल्यो भाज्यो खातात म्हळ्यार कॅमिकल्स घालून. सो ह्यो भाज्यो ज्यो आसात ताका रसायण बी घालून ह्यो देवान दिल्ले नॅचरल देणे, सैमीक भाज्यो. सो म्हणून हांव भुरग्यांक चडांत चड तांकां सांगता की असल्यो भाज्यो आमी खावन आमची भलायकी सांबाळपाची गरज आसा. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सायमन डिसिल्वा, कोंकणी शिक्षक. Good morning to each and everyone over here. I'm happy that this activity is organized in our institution, Father Agnel Multipurpose Higher Secondary School, and the initiative that is taken by our Konkani professor, Sir Simon, and encouraging the students, especially when we see the natural things that are present over here. The children are getting to know the natural vegetables that are present in our environment. We are mainly eating the things that are given to us by in the hotels or the restaurants, but this is a pure form of vegetable which students are getting to know. It's not only we are making them aware, we also want the students to tell others that this kind of vegetables are available, which which is good for our hygiene and which can make our health better. And I thank the institute, thank the students for making efforts to go to find a vegetable, to make a study of it, to get themselves involved in preparing it and then sharing with all of us. And we have seen the taste that it has, we have seen how much enriching the vegetables are, and I hope the students will continue this, not only this particular year and not only with these vegetables that they have found, but to do some more research, to look out for some more vegetables that are there present in the environment, which are freely available to us, and to make best use of this and to promote it so that the health of themselves and the health of everyone is nourished. Thank you. I thank the sir, the principal for taking this initiative to make the children, the students aware of these things. Thank you. I'm Father Agnel Holmes. I'm director of Agnel Technical Education Complex here in Verna. And today, because we have many institutions here in Verna and in this campus, and one of our institutions is the high secondary. And today the high secondary students, supported by their Konkani lecturer Simon, have organized this beautiful event. Basically, they prepared food of Goan vegetables,
And these vegetables are very unique. They are found only in the time of monsoon time. And they are like wild leaves, which I think I grew up eating. Today's generation may not eat those, but you do see them out in the wild. And they grow only in this season of monsoon. A very short period. In a very short span of time they grow, and people pluck them and they prepare various types of vegetables and taro and bhaji, whatever they call them. So it's a nice thing that Simon has gotten children to get involved in, and I think it's a good thing because they are not poisonous leaves. They are very rich in actually minerals. Rich in, one of the girls was telling me it has a lot of Ayurvedic value, and I think something this has to be promoted because I'm sure every person in their backyard have this particular vegetable that's growing, especially in this season. So thanks to media for being here and covering our event, and I hope other people also get a taste of this as they can prepare. And I'm sure there will be recipes online that you can check it out. Thank you. One of the biggest problems is that these vegetables are disappearing, the plants themselves. So you all have done a thing of cooking the thing and showing people that this is the items that could be made. Are you all also considering maybe growing these vegetables and as a preservation technique? I'm not sure whether they are considering, but I think it would be a good idea, growing, but awareness I think also is what is happening right now. That we have these vegetables and I growing up, I did try some of them. My mother used to prepare. Mom was a very good cook. So I did try some of them, but I think in more remote areas, people use it more. Like if you go to Kanakana, if you go to like Sangye, those areas. Here now we have become more urbanized. When I grew up in Navali. It was very village. So we used to see this, but I don't know whether these children can see that there are all buildings. So that awareness would be helpful. But I think we can do that. Maybe we can with the net. We can do photographs of this and send out. Maybe we can create recipes. See, we have a catering college here as well. So maybe that's where we can try and we can promote some of that. So as long as that's certified by the FDA, making sure these plants are safe, it should not be at the end of become poisonous. Yeah, thank you. You can ask Simon. आणि हांवें पिड्डुकीची भाजी केला ताका कुड्डुकीची भाजी म्हणटात ती पावसाच्या दिसांनी जाता चडशी आनी ती कांदो घालून लसूण दाळण घालून ते आख्खे फोण्ण मारून तितून मागीर भात घायला मूंग दाळ सोकून दवरून ती घायला आनी मागीर ती भाजी पान घायला आनी प्रिपेर केला ती चडशी खोडे आसता मागीर तितून साखर घाय भाजयेचे खूब गूण आसात ती फायबरान खूब रीच आसता आनी पोट साफ करपाक ही खूब बरी आनी पावसान आमकां जायती दुयेंसां जातात सो ही भाजी आयल्यार चड दुयेंस जावपाक पावनाय आनी ही सोय कांदो गार्लीक ती घालून जाता दर्या भाजी करपाक सोय कांदो मिठा सोला आनी सुकी मिरसांग आनी पयर मोण मारतात आनी मागीर पान घालून शिजयतात आनी सपोज तुका आनी टेस्ट हाडपाक जाय जाल्यार पणसां पिकली घालतात बारकेले पीस करून आनी दर्या भाजी म्हळ्यार अशें घाल जाल्यार पोट साफ जाता आनी तुगे पोटान गॅस बीन गेलो जाल्यार दर्या भाजी घालता गॅस भायर जाता आनी
आतां अशें तेऱ्या पान काडपा वयता आदी व्हडचो खाता सो तेदो ती व्हडचो खावपा नाका म्हूण ती शिजयता ती भेंडाचो घाल भेंडाचो जाल्यार ती व्हडचो लोक खातात आपल्याला म्हणटाले My name is Student Demelo. Today, Father Agner Multipurpose Higher Secondary Verna has organized an exhibition laying down the different type of vegetables that grow during the monsoon season. By using the season aptly, students have collected different types of vegetables that grow in the wild. We have a variety of vegetables such as gurkanchi bhaji, aku and a lot more. With this exhibition will help the students and teachers to be more acquainted with the different types of local greens that are found in the locality and also to incorporate them into their daily life. Thank you very much. सगळ्या खातीर वापरताली ही भाजी खाल्ल्यार पायथाच्या पेशंटां आरोग्याक बरें जाता अशें म्हणटात पयलींच्या लोकां खातीर ही वखद आसली Ready? This is without masala and this is with masala. आमकडे किलाची भाजी आहा एक विदाउट मसाला आणि एक विथ मसाला सो दोन्ही भाजयेचो प्रोसिजर सेम आसता राती कळे ही भाजी कातून उदकां घालून कित्याक ती कोडू आसता मागीर सकाळीं ती बॉयल करताय मागीर स्क्वीज करताय सो दॅट तो रोस भाजी जाता देन यू सदांचे भाशेन गरम मसाला घालून आमी भाजी करताय सोय बांदू इट इज अ सेफ पण हितून आपण सोय आहा बट हितून सगळे मसाला सो थँक्यू खंयची बरी लागता खावपाक ती एक्चुली हांवें ती भाजी पयली पाट केला पण या सो आमी पयली पाट केल्यार आमकां सांगपाक मेळना टेस्ट बरें लागलें सो तुमी टेस्ट करता स्प्राउटेड कॅजुनट सो ही भाजी कॅजुनट आसाय न्हू ते झाडां स्प्राउटेड कॅजुनट्स आनी पानां पोंदा आनी ते कॅजुनट सो तेच केले सो ती आमी आतां रानाचो हाडल्या केपें हां म्हाका जाय बोला आनी ताजेचें नांव सांगात बरें सो ही तारकिऱ्या भाजी ही आमकां शेता सायडीन मेळटा आनी ती करपाक सटन वे आसना ती आमची ती पान घेत जाल्यार ती ड्राय घेत जाल्यार ती आमी थोडे टाकता बट ते उदक पाट घेतले जाल्यार लायक फॉर एग्जाम्पल आतां हांवें केली ती ते फकत वयलो टॉप प्लांट आसा जो लागता झाडां आसा तो टेस्ट करपाक पडटा सो हांवें टेस्ट केल्या सो ती बरी लागता तुम्ही हाताय ती तूं हाताय तुमी आतां एका लावन केल्यार घालप कोण जाता शैलिशा डिसोजा आयज सर सायमन आनी कोंकणी विभागाच्या भुरग्यांनी ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या हाका लागून आमकां खूब फायदो जाला हाका लागून आमकां खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें ह्यो पावसान जावपी वेगवेगळ्यो भाजयो ज्यो आमकां खबर नाशिल्ल्यो त्यो आमकां आयज हांगा दिसती पडटात हाका लागून आमच्या गिन्यानान आनी भर पडटा तश्योच ह्यो भाजयो लोक आपआपल्या घरांनी कशे रांदतात ते लेगीत आयज आमकां हांगा दिसती पडले ह्यो भाजयो आमच्या भलायकेक लेगीत बऱ्यो कारण हातूंत कसली रसायनां मिसाल आसना ह्या भाज्या वांगडा दुसऱ्यो पावसान जावपी वखदी झाडां आसात आनी हो उत्सव घडोवन हाडपाक आमी सर सायमनाचे खूब खूब आभारी देव बरें करूं तेच दवरला